Welcome to Goa 365 News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Residents struggle to commute from Kankona to Sangay as Ambe Ghat road remains perilous due to steep slopes, bends and overgrowth. Burst water pipeline mixed with gutter water forms a cesspool right at the door of PWD's Bijoli office. ECI calls for repolling in 11 polling stations in Manipur on Monday following violence, chaos and destroyed EVMs. And now for the news in detail. The journey from Kankona to Sangay is quite a long one. However, there's a shortcut via the Ambe Ghat hill, but the road is very steep with trees growing on both sides. Unfortunately, it seems that the authorities responsible for maintaining these roads have forgotten about this vital road. Here's a report by Devidas Gaonkar. काणकोण तालुक्यांतल्यान जर तर आमकां सांग्यार वचपाक जाय जाल्यार काणकोणांतल्यान आमकां मडगांवच्या दिशेन वचपाक जाय आनी ताजे नंतर बाळ्ळी किंवा कुंकळे पावले उपरांत सावड्डे केपें वचपाक जाय आनी थंयसरल्यान मागीर सांग्यार येवपाक जाय. पूण काणकोणकारांक आनी सांगेकारांक एक बऱ्यापैकी ऑपॉर्च्युनिटी आनी एक बरी फॅसिलिटी म्हळ्यार काणकोणांतल्यान सांग्यार वचपा खातीर खास करून एक आम्या घाट नांवाचो जो दोंगर आसा त्या दोंगरा वयल्यान वाट आसा आनी ही वाट काणकोण तालुक्यांतल्या गांवडोंगरी पंचायतींतल्यान डायरेक्ट नेत्रावळी पंचायती कडेन जॉयन जाता आनी हो जो रस्तो आसा ह्या रस्त्याचे खास करून काणकोणचे PWD आनी सांग्या वयले PWD ह्या दोगांनी म्हणटा तशें ह्या रस्त्या कडेन पूर्णपणे दुर्लक्ष केल्लें आसा. ताका लागून हो रस्तो अरुंद आसा त्याच बरोबर दोनूय सायडीन झाडां वाडिल्ल्यान जेन्ना आमी एखादी व्हडली गाडी येता आनी आमी टू व्हिलरान जरी वयता त्या वेळाचेर सायड दिता आसतना इतले सायडीन घेवचें पडटा की सायडीन ज्या झाडांचे पडिल्लो चिकोल सगळो आंगाक लागता आनी आंग तांबडे जाता. त्याच बरोबर जर तर नवी गाडी कार घेवन वयता आसत आनी दोन कारी जरी एकामेकाचो सायड दिता आसत त्या वेळाचेर झाडां आनी सुकी झाडां लागले उपरांत गाडयेक स्क्रॅच पडून नवी गाडी सुद्धा खटाराच्या सिच्युएशनाक येता. खरें म्हटल्यार हो रस्तो इतलो शॉर्टकट आसा आनीक सांगे आनी काणकोणकारांक सामको फायदेशीर आसा. जेन्ना जेन्ना काणकोणांतलो शेनवारा बाजार भरता त्या वेळाचेर नेत्रावळी भागांतले लोक जे आसा बरेचशे ह्या काणकोणांतल्या बाजारांत येता कारण तो तांकां लागीं पडटा. पूण डिपार्टमेंटान ह्या रस्त्या कडेन दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान हो रस्तो आतां भकास असो सिच्युएशन जाता. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार हो रस्तो अरुंद आसा त्याच बरोबर दोनूय सायडीन झाडां वाडलेली आसात जाल्यार ह्या रस्त्यार कितल्याशाच कडेन सामकी यू आकाराची टर्न आसा. ताका लागून जेन्ना टर्न मारता त्या वेळाचेर तर ऑटोमॅटिकली गाडी सायडीन घेवचीच पडटा नाल्यार ताका ऑप्शन ना आनी थंयसर जर तर दुसरी फुडल्यान जर गाडी आयली जाल्यार तर ऑप्शन ना फाटी फुडें गुचू गुचू करून थंयच एक 15-20 मिनटां काडची पडटा. गांवडोंगरी टू नेतोले सांगेर हो सांग्यार वचपा सारको लागीं हो आमकां रोड आसा. आमी पळयता आंब्या घाटार सारकी झाड भरपूर वाडली आसा रोड सायडीच्यान. खूब प्रॉब्लेम जाता जेन्ना दोन गाडी येता तेन्ना आमकां क्रॉस करपाक खूब त्रास जाता. एक गाडी क्रॉस जाता तेन्ना दुसरी बायक जावं 4 व्हिलर जाता ती झाडां भितर वयता तेन्ना जो कोण आतां खंयच्या सणा वयता जावं लग्ना वयता जेन्ना तो बरे नवे कपडे घालता तेन्ना आमकां सायडीच्यान गेलो सगळो रस्त्याचो धुल्ल आसा तो झाडां पडलो उरता तेन्ना तो आमकां सगळो कपड्यान लागता. ते आमकां खूब त्रास जाता. हे खरें म्हणल्यार PWDन हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. झाडां ती केन्ना मारप आनी केन्ना मारप अशें सायड इन्स्पेक्शन जावपाक जाय खरें म्हणल्यार. आनी हो आमकां सारको लागीं जाल्ल्यान आमकां यो वचो खूब आमकां चालू आसता गाडयो हांगा. आतां एक कोण बरो नवी गाडी घेवन येता आनी ह्या रोडान जो कोण घेवन वयता तेन्ना खूब ताका त्रास जावपाचो आनी गाडी जेन्ना घेवन वयता तेन्ना स्क्रॅचीस पडपाचे खूब चान्सीस आसा कित्याक सायडीच्यान घालपाकूच मेळना गाडी कित्याक झाडां खूब वाडल्या म्हणटकीर सायडीच्यान गाडी घालपाकूच मेळना. तेणी ते भिवूनच घालपा पडटा. एक तर थंय रावपा पडटा दुसरी गाडी येता म्हणल्यार नाजाल्यार ताका गाडी तर डॅमेज करून ते फुडें वचपा पडटलें. डॅमेज म्हळ्यार कितें डॅमेज जाता कसो प्रॉब्लेम? डॅमेज म्हळ्यार कितें आतां नवी गाडी म्हणटकीर सदांच आपल्या गाडी सेफ व्हरपा पडटा जावं आतां सायडीच्यान व्हरतना एक वारी धोड आसा थंय सायडीच्यान धोड आसा ते कांय खबर सुद्दां उरना त्या झाडां भितरच धोड आसा तेन्ना जेन्ना सकयल सुद्दां पडपाक चड चान्सीस आसा. पूण झाडां लागून कितें प्रॉब्लेम जाता? झाडां लागून प्रॉब्लेम म्हळ्यार ती शिरी बीन आसा ती कळना ती तेन्ना ते गाडयेक बीन ते स्क्रॅचीस पडटा ते हें जाता डॅमेज जावपाक शकता. देविदास गांवकर, मनीषा जाधव and Omkar Deshprabhu for Goa 365.
A water pipe burst in front of PWD office in Bicholi has led to a precarious situation that has been neglected for over a month. The broken pipe has caused the nearby gutter to overflow, creating a stagnant pool of polluted water that poses a severe health hazard to the residents. Here's our reporter Mahesh Govekar with the full story. आम्ही पळयतात ही बिल्डींग फाटली जी PWD ऑफिस बिचोले तालुक्याची सगळी PWDची मेन ऑफिसां जी आसा ती ह्या बिल्डिंगेन आसा आनी तशेंच दिवचलचे आमदार तशेंच मयेचे आमदाराचे ऑफिसूय ह्या बिल्डिंगेन आसा. फाटी हांगासर जे कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें त्या वेळार आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे थंयसर एक पायप फुटला आनी जालें आतां ताका म्हयनोभर जायत आयलो आनी त्या गटरान सगळें उदक भरलेलें आसा आनी भितर कोयरो भरलेलो पूण आतां मुन्सिपाल्टीन जो कचरो भायर काडला पूण उदक जें आसा न्ही तें तशेंच गटरान आसा. तें उदक थंय साचप सुद्दां जाल्यार एक मॉस्किटो ब्रिडींग सेंटर हांगा जावपाक जाता कित्याक आतां सद्या कडक अशी गरमी पडटा आनी शिकूच ग्रावंड आसा तशेंच बँक्यो आसा एक मेन सेंटर असो बिचोलचो थंयसरूच हें उदक गटरान भरलां आनी पायपलायन फुटल्या ती PWDच्या ऑफिसांतल्या कारणान तेंच्यांनी तेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी तें फुटलां तें तेंच्यांनी सोदून काडपाक जाय काडूंक जाय आसलें इतक्यान पूण अजून पर्यंत थंयसून त्या गटरान उदक भरलेलें आसा. कचरो साफ केला मुन्सिपाल्टीन पूण PWDन आपलें जें काम आसा तें सारकें करपाक जाय पूण अशें दिसता की हेजेर PWDचें ऑफिस आसून सुद्दां हेजेर लक्ष ना. कित्याक तर हांगा समज जळारी जाल्यो हांगासर ग्रावंड आसा लोक भोंवतात भुरगे खेळटात तेंचेरूय असो हेल्थाचो हें येवपाक शकता कित्याक जळारी जावन तांकां तिनसाण जाली रातची जाल्यार हांगा जळारी सामक्यो मोठ्या प्रमाणान जाता तेचें कारण हें बी आसूं शकता. बेगींतल्या बेगीन PWDन हें सोदून काडून पायप खंयचें तें फुटलां न्ही तें पळोवन तें साफ करपाक जाय तशेंच तें दुरुस्त करून जें उदक गटरान येता तें बंद करपाक जाय कित्याक पावसान उदक भरता पूण हो पावस न्ही आतां कडक गरमी पडटा आनी ह्या गटरान सामकें उदक भरलेलें आसा आनी खुबशे लोक हांगा भोंवता कारणान थंयसून कचरो बी पडटा आनी थंयसर एक हेल्थ हॅझर्ड जावपाक शकता. With Bicholim being a high traffic zone, the concerned authorities must act swiftly to address the issue before it escalates into a breeding ground for mosquitoes and other disease carrying vectors. Mahesh Govekar, Gautami Gavkar and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Now for the weather. The weather remained dry and hot throughout Sunday despite forecasts of heavy rain, with temperatures peaking at about 34 degrees. While IMD continues to forecast light rain over the next 2 days, private weather agencies suggest otherwise. So it might be wise to carry your umbrella just in case. Here's more on the weather. Despite wreaking havoc in Panjim and causing chaos at the port due to IMD's delayed forecast, Saturday's rain came as a much needed relief from the scorching, humid days. But the relief is likely to be short-lived as weather agency SkyMet has forecast dry, hot and humid weather to return once again. Temperatures will see a stark jump as we enter the new week. Wind speeds meanwhile will pick up over the next 2 days, bringing in warm air from the Arabian Sea. Hot weather to return in the new week. IMD forecasts light rain in some areas. Temperatures to soar starting Monday. Maximum and minimum temperatures on Monday 35 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Sea breeze to pick up, bring in warm air.
No weather alerts raised. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.